सो नाज शेख याने म्हाका हो क्वेश्चन विचारला की 8 महिन्याच्या भुरग्याक सॉल्ट दिल्या चलता काय? ऍब्सोल्युटली नो. ओके. 1 वर्साच्या सकल 12 महिने जायसर, ओके, 1 वर्साच्या सकल भुरग्याक नो सॉल्ट नो हनी हे आम्ही दरवेळा सांगत असतात. कित्याक? भुरग्याची जी किडनी असता ती मॅच्युअर नसता. ओके. सो त्याच्या खातीर त्याका तो सॉल्यूट लोड म्हणतात, तो सोडियमाचो सॉल्टाचो जो लोड असता, साखरेचो जो लोड असता तो सुद्धा त्याका फावना. ओके. सो दॅट्स वाय नो सॉल्ट नो हनी टील 1 इयर, नो जॅगरी नो शुगर टील 2 इयर्स. ओके. आता तुम्ही म्हणटली आम्ही लहान असताना काय खावना, आमच्या आवय पप्पान दिला, आमका कितें जाला? ओके, तुमका काय जावन असतले, पण तुमच्या एजीच्या वेगळ्या लोकांक विचारात, दुसऱ्या लोकांक विचारात, लाईक म्हज्या एजीच्या लोकांक विचारात. म्हज्या एजीचे लोक, हांव न्हू पण म्हज्या एजीचे लोक डायबेटीज, हायपर टेन्शन, ब्ला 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 सगळे झाला. अँड थँक्स टू द सोडियम स्टार्टेड अर्लियर.